आराधन आराधन स्वादी sacramenta Sacramenta आराधन स्वादी sacramenta भक्तिमानान कालत्या काळजान करता तुका नामान तुका नामान आराधन आराधन स्वादी sacramenta आराधन आराधन स्वादी sacramenta बाबा बहिणीनो उंड्या रूपार जेजू मुझ्याने तुझे संगता हजार असा जिवंत जेजू पटले सगळे वर्स 2021 वर्स आमच्या संगता जेजू सोलो नासलो बाबा बहिणी फाटल्या सगळ्या वर्सांत कितलेशे फावटी या जेजूच्या संगतपणाची आमकां गरज पडली कितलेशा घडयांनी आमी या जेजूक उलो मारला कितलेशा घडयांनी या सोम्याच्या संगतपणाक आमी आशेल्या वयल्या वयर फाटल्या वर्सांत सोम्यान आमचेर आशीर्वाद उतरली या सोम्यान आमच्या कुटुंबाचेर आशीर्वाद उतरली सबार संगती आमी मागल्यो ताचे लागीं आनी ह्या सोम्यान आमकां ना म्हणलें ना बगार हांव आसा पुता दुवे बाबा बहिणी हांव तुजे सांगता आसा तुज्या जिवितांत हांव तुजेर आशिर्वाद घालता ही बासावणी ताणें म्हाका केल्ली आनी जेजू म्हजे सांगता चललो बाबा बहिणी आज ह्या जेजूक आमी मान करता उंड्या रूपार उपकार बावडटा सगळे वर्स आमच्या सांगता तूं चलयल्ल्या खातीर आमच्या कश्टा दुखांनी ताणें हांगा सांगतपण दिल्ल्या खातीर आमची दुखां ताणें पुसुल्ले खातीर आमच्या बेजारांत हांव आसां तुज्या सांगता म्हणून सांगिल्ले खातीर आपलो मोग दराळ ताणें आमचे खातीर उतरले खातीर अर्गां दिव्या ताका आराधन करया संसाराचो उजवाडतो काळोख धांवडावचो संसाराचो उजवाडतो काळोख धांवडावचो प्रकाशेचो प्रकाश पावोवचो समाधानेचो प्रकाश पावोवचो संसाराचो उजवाडतो काळोख धांवडावचो समाधानेचो प्रकाश पावोवचो समाधानेचो प्रकाश पावोवचो तुका मेळ्ळो काशेता आत्मीक सकत लालेता तुका मेळ्ळो काशेता आत्मीक सकत लालेता हरी एक दिसा भोगूंक शांती आमी अत्रेकता आराधन आराधन
स्वादी sacramenta आराधन आराधन स्वादी sacramenta सम्यान जेसू उपकारी काळजान तुझे मुखार आमी हजर आसाव सोम्या कितलो संतोष आमकां आज सगळे वरस तुझ्या संगता सुलुल्यो गुडयो आमी उडास करतना सोम्या तुवें आमचेर ओतलो तो मोग आमच्या मोदीक उडासा काडटा आसतना सोम्या आमच्या कुटुंबांत दूख येतना त्या दुखांत तुवें आमची दुखां पुसून आमकां बुजयतना सोम्या आमची काळजां गयेतना आमचे कुडी गयेतना त्या घडये तुझ्या अमोलीक रक्तान ते गाय नितळ करून तुवें गूण करतना सोम्या सोम्या आमी भिवून कंगाल जाल्ल्या आनी ह्या घडये सोम्या तूं आमचे संगत येवन हांव आसां पुता तुवें भियेनाका ह्या उतरांनी तूं आमकां धैर्य दितना सोम्या जेसो आमच्या घरांनी आमकां कश्ट आयिल्ल्या वेळार खंयची दुखांनी रेवड केल्ल्या वेळार काळोख आमचे भोंवतणी सोम्या तो बरुल्ल्या वेळार सोम्या तूं आमच्या संगत उजवाड जावन आयलोय आमच्या संगत चल्लय जेजो आज आमचो संतोष जेजो तुजे मुखार दवरता हांव ह्या सर बरेपणा खातीर फाटलें सगळें वर्स तूं आमचे खातीर चलल्ल्या खातीर सांगता आमचे जियेल्ल्या खातीर जेजो आमी तुका आराधन करता आमी तुका नमान करता जिवितासो उंडो तूं आमकां मोगासो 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 त्रास तूं व्हरतो आमच्या आत्म्यासो त्रास तूं व्हरतो आमच्या आत्म्यासो तुजो सांगात आशेता तुजी कृपा लालेता तुजो सांगात आशेता तुजी कृपा लालेता हर एक दिसा भोगच्या कामी तुका रेता हर एक दिसा भोगच्या तुका आमी आंद्रेता आराधन आराधन स्वादी sacramenta आराधन आराधन स्वादी sacramenta जेसू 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 येसुवे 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 हालेलुया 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 Gesù manto per Gesù alleluia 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 बसया भाऊ बहिणीनो आमच्या मुखार आसा जेसू आमचो स्वामी देव मनशा रुपार ह्या संवसाराक आयिल्लो देव उंड्या रुपार एका किरकोळ उंड्या रुपार आमचे सांगता जिवंसो आमच्या काळजांत येवंसो ह्या देवाक आमी मान करूंक जाय बाबा भयणी हांव आनी तुमी कोण कीर्तनकार सांगता तीं उतरां
सोम्या हांव एक किरकोळ मनीस, एक किडो, तुझे मुखार हांव कांय न्ही सोम्या, एक पातकी ह्या संवसारांत. तरी पण सोम्या तूं पवित्र देव आमच्या काळजांत आयलाय. तूं पवित्र देव आमच्या किरकोळ मनशाच्या जिवितांत आयलाय सोम्या, आमच्या सारको जावन. केदें व्हरतें तें देवाचें मन, ताचें देवपण मनशापणान बदलूचो देव आमचो बाबा भयणीनो. हाचे व्हरतें कितें आसा? मोगाक साक्ष आमचो देव आमचो मोग करता. आमच्या देवान फाटल्या वर्सांत आमचो मोग केलो. आमच्या देवान आमकां सांबाळलें. आमच्या देवान आमचें जिवीत चलोवन मेलां. ह्याक पासत त्या देवाक आमी आराधन करया. तुमची साप मान आनी आराधन तुका सोम्या देवा. मान आनी आराधन तुका सोम्या देवा सक्कड म्हणया. तुज्या उतराक एका सुत्रान ह्या संवसार तुवें रचलोय. मान आनी आराधन तुका सोम्या देवा. पृथ्वेचेर सर तरेच्यो जिवीत तुवें रचल्योय. मान आनी आराधन तुका सोम्या देवा. शेकडे आनी काळ, दीस आनी राती तुवें रचल्योय. मान आनी आराधन तुका सोम्या देवा. वेळ काळ सगळो तुवें सुदारयलोय. मान आनी आराधन तुका सोम्या देवा. तुज्या सारकेसो मनशाक तुवें रचलोय. मान आनी आराधन तुका सोम्या देवा. सुंदर भुमी वैकुंठांत ताका तुवें दवरलोय. मान आनी आराधन तुका सोम्या देवा. अब्रामाक तुवें आपोवन ताका ताचे एक जनांक तुवें आसा केलें. मान आनी आराधन तुका सोम्या देवा. ताका आनी ताच्या सगळ्या संततीक तुवें आशिर्वादीत केलोय. मान आनी आराधन तुका सोम्या देवा. संतत नासलेल्या ताका संतत तुवें पावो केली. मान आनी आराधन तुका सोम्या देवा. स्वप्नेली झुजेक तुवें इजिप्ताचो अधिपती नेमलोय. मान आनी आराधन तुका सोम्या देवा. गुलामपणांत आसल्या इस्रायल परजेक तुवें गुलामपणांतली सोडून हाडली. मान आनी आराधन तुका सोम्या देवा. तांबड्या दर्यांतल्यान सुके धरणी वयल्यान ताका उतरून फाराव्याच्या हातांतली तांकां बचाव केली. मान आनी आराधन तुका सोम्या देवा. मुखेल्ल्या तांकां लव्याचें मांस आनी मान्नाचें खाण तुवें दिवन पोसलें. मान आनी आराधन तुका सोम्या देवा. तानेल्ल्या तांकां कडपांतलें उदक दिवन तुवें दादोशी केली. मान आनी आराधन तुका सोम्या देवा. दुदान आनी मोवान वळच्या गांवांत रिगोंग जेरिकोचें खोटें तुवें कस लावन घाली. मान आनी आराधन तुका सोम्या देवा. इस्रायल परजेची जतन घेवच्याक नितेकर तांक तुवें नेमली. मान आनी आराधन तुका सोम्या देवा. इस्रायल परजेक सोलोवन व्हरच्याक सावलाक तुवें पयलो राय जावन दिलोय. मान आनी आराधन तुका सोम्या देवा. फिलिस्तेवाक नाश करच्याक दावीद रायाक तुवें अभिषेक्त केलोय. मान आनी आराधन तुका सोम्या देवा. बुधवार सालमांव रायाक जानवायेचें देणें तुवें दिलें. मान आनी आराधन तुका सोम्या देवा. इस्रायला प्रवादी जावच्याक तुवें तांकां इजायाक तुवें नितळ केलोय. मान आनी आराधन तुका सोम्या देवा. जेरेमिया प्रवादीक भुरगो तरी तुवें ताका विशेष धैर्यान भरलोय. मान आनी आराधन तुका सोम्या देवा. निनेवेच्या लोकां बचाव करचे खातीर जोना प्रवादीक तुवें माश्याच्या पोटांत 3 दीस राखलोय. मान आनी आराधन तुका सोम्या देवा. तुज्या मोगाच्या इस्रायल परजेक सोडोवच्याक तुज्या एकल्याच पुताक तुवें संवसारीन धाडलोय. मान आनी आराधन तुका सोम्या देवा. वय बाबा भयणीनो, अजापां वयर अजापां आमच्या देवान केल्ली इस्रायल परजे खातीर तुमी आयकली. देवाक आमी वाकणलें. आमी अजापां नियाळ्या कित्या रोपार एक घडी बरो सोम्या देवा ती नियाळटाना तुजी अजापां विचित्र ती आमचो मोग केल्ली ती त्या सोम्याची अजापां नियाळन ताका आमी आराधन करया, हरसिया. तो वळगाता आविस्मी जावन तुका हरसिल्लो तो ससना ससना सोम्या देवा
अजबता हांव देखताना तुझ्या हातान केल्ली ती सर्कृत्यां सौम्या देवा अजबता हांव देखताना तुझ्या हातान केल्ली ती सर्कृत्यां विस्मित पावता मोदीक मोच्या संसारा तुझी सकल तुझी पदवी महिमा विस्मित पावता मोदीक मोच्या संसारा तुझी सकल तुझी पदवी महिमा तो वळखाता हांव विस्मीत जावन तुका अर्सिल्लो तूं ससना ससना तो वळखाता हांव विस्मीत जावन तुका अर्सिल्लो तूं ससना ससना क्रिस्त येताना अकरेच्या त्या दिसा आपोवंक म्हाका सर्गीच्या राजान क्रिस्त येताना अकरेच्या त्या दिसा आपोवंक म्हाका सर्गीताच्या राजान केदो संतोष रूप रूप पळोवंक ताका उल्हास भोगूंक गांव किर्ताची ससनान संतोष रूप रूप पळोवंक ताका उल्हास भोगूंक गांव किर्ताची ससनान तो वळखाता हांव विस्मीत जावन तुका अर्सिल्लो तूं ससना ससना तो वळखाता हांव विस्मीत जावन तुका अर्सिल्लो तूं ससना ससना Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Ergan Jesu. Ergan Jesu. Oglap Jesu. Oglap Jesu. Mahima Jesu. Mahima Jesu. Stuti Jesu. Stuti Jesu. Hallelujah. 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 बाबा भयणीनो देवाक आमी हरशिल्ले तितल्यान पावना देवाची स्तुती केल्ले तितली पावना कित्याक आमचो देव तसलो बळवंत देव आमच्या देवान कितें करूंक ना जो सोवांजेल सांगता अध्याय 3 वाक्य 16 देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की आपल्या एकल्या आस्पदाक ताणें आमचे खातीर दिलो प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. देवान असोय आमचो मोग केलो की आपल्या एकल्या आस्पदाक ताणें आमच्या खातीर दिलो अशा वरतें कितें कोणें करी येता देवान सगळें आपल्या आमकां दिलें आनी त्या पुतान आपलो मोग कुर्साचेर आमचे खातीर दाखोवन दिलो कुर्साचेर तो उमकाळटना 3 घंटे उमकाळटना ताच्या रक्ताचे थेंबे संवसारार गळटा आसतना बाबा भयणी ताच्या मोगाचे परतेपण दाखयलें ताचें कडवळ उक्तें जाताना त्या कडवळांतलें उदक आनी रगत व्हांवताना सगळ्या मनशा कुळाचेर तसो मोग पडलो प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. बाबा भयणीनो आज वस्तू मोग आमी नियाळ करया ह्या सोम्यान आमचे खातीर फाटल्या वर्सान 2021 वर्सान कितले उपकार ताणें आमकां केल्यात कितलीं बेसांवांत आमचेर वतल्यान ताणें कितल्या रितीन आमकां सांबाळलां कितलीं जाणां आमी भोवशा मोरचीं बाचावतल्या कितल्या जाणां आमी पिडेन पडचीं देवान सोम्यान आमकां राखलां आनी कितें करूंक आसा सोम्यान सक्कड आमचे खातीर ते आमी ताणें केलां ह्या पासून ताका अर्गां दिवया तुमची जाप अर्गांनी होगलाप तुका सोम्यान जेसो अर्गांनी ओगलाप तुका सोम्या जेजू सोम्यान जेसो हें 2021 वर्स तुवें आमकां दिल्ल्याक अर्गांनी ओगलाप तुका सोम्या जेजू ह्या सगळ्या वर्सांत आमकां तुवें तुजी कूड आनी रगात दिवन आमकां आत्मीक पोशण दिल्ल्याक
अर्घाने ओगलाप तुका सुमया जेजू मोरये मायेक आमची सर्गीची आवय जावन आमच्या संवसारी जिवितांत सांबाळूंक तुवें आमकां दिल्ल्याक अर्घाने ओगलाप तुका सुमया जेजू सगळें वर्स आमचो क्रिस्तांव भावार्थ आमी सांबाळूंक आनी तो जियोंक आमकां आदार दिल्ल्याक अर्घाने ओगलाप तुका सुमया जेजू सगळ्या वर्सांत कश्टां अनवरांतले आमकां तुवें राखलेल्याक अर्घाने ओगलाप तुका सुमया जेजू पिडे शिडेंतले आमकां तुवें निवारल्याक अर्घाने ओगलाप तुका सुमया जेजू सगळ्या वर्सांत आमचें कुटाम तुवें सांबाळून वेल्ल्याक अर्घाने ओगलाप तुका सुमया जेजू आमच्या कुटुंबाच्या हर एका सांद्याक तुवें काम आनी दिसपडतो ग्रास तुवें दिल्ल्या खातीर अर्घाने ओगलाप तुका सुमया जेजू आर्थीक समस्या येत आसतना आमकां तुवें वार्त केल्ल्या खातीर अर्घाने ओगलाप तुका सुमया जेजू कोरोना म्हणला ह्या मारेकार पिडेंतले तुवें आमकां आनी आमच्या कुटुंबाक राखून व्हेल्ले खातीर अर्घाने ओगलाप तुका सुमया जेजू मोतीक बेजाराय भोगता आसतना आमकां तुवें मोतीक समाधान दिल्ल्याक अर्घाने ओगलाप तुका सुमया जेजू दूख भोगूंक मेळटा तुवें मनशांच्या रुपार आनी विविध रुपार आमकां बुजावण दिल्ल्याक अर्घाने ओगलाप तुका सुमया जेजू परगांवांत आसल्या आमच्या हर एका कुटुंबाच्या सांद्याक तुवें वार्त केल्ल्याक आनी राखून वेल्ल्याक अर्घाने ओगलाप तुका सुमया जेजू आमच्या फिरगस कुटुंबाचेर सगळें वर्स तुवें घाल्ल्या आशिर्वादां खातीर अर्घाने ओगलाप तुका सुमया जेजू बरीं आत्मीक वडिलां आमकां तुवें दिल्ले खातीर अर्घाने ओगलाप तुका सुमया जेजू कुटुंबांत माया मोगाचें देणें तुवें आमकां दिल्ल्या खातीर अर्घाने ओगलाप तुका सुमया जेजू कुटुंबांत आनी फिरगजेंत बोगसण्याचो स्पिरीत आमकां तुवें दिल्ले खातीर अर्घाने ओगलाप तुका सुमया जेजू आमी केल्ल्यो सर सुखी आनी पातकां तुवें बोगसून व्हेल्ले खातीर अर्घाने ओगलाप तुका सुमया जेजू आमी हे सगळें वर्स आमकां आत्मीक जाणवायन तुवें बरयल्ले खातीर अर्घाने ओगलाप तुका सुमया जेजू आमच्या कुटुंबाची आमच्या फिरगजींतली आनी सर्वांची कामां तुवें पदाक पाविल्ले खातीर अर्घाने ओगलाप तुका सुमया जेजू सगळें वर्स आत्मीक बेसांवां आमचेर तुवें धराड तरान वळयल्ले खातीर अर्घाने ओगलाप तुका सुमया जेजू सक्कड आमी एक घडीभर उबे रावया देवाची स्तुती करया भाव भयणीनो आमच्या देवाक आमी स्तुती करया कितली स्तुती केल्यार पावचे ना देवाचें उडवीकाय देवाचें वर्तेपण आमी ना वाडोवंक आनी उगडसूंक उतरां पावनात तरी पूण आमच्या काळजाचो संतोश 2021वें वर्स हर एक दीस 365 डेज आनी त्या 365 दिसाच्यो हर एक दिसाचे 20 आनी 4 घंटे त्या सोम्यान आमकां राखून व्हेल्ल्या पासून आमचेर गेल्ल्या आशिर्वादां पासून त्या सोम्याक आमी सक्कड संतोशान ताची स्तुती गावया सगळ्या काळजान सोम्या तुका नावाडता सगळ्या मोनान तुजो उपकार नियाळता सगळ्या काळजान सोम्या तुका नावाडता सगळ्या मोनान तुजो उपकार नियाळता अर्घां तुका गुलाब तुका स्तुती तुका वंदन तुका अर्घां तुका ओगळाप तुका स्तुती तुका वंदन तुका आमचे जिणे तुजेंच देणे कितेंच न्हय आमी तुजे विणे आमचे जिणे तुजेच देणे कितेंच न्हय आमी तुजे विणे अर्घां तुका ओगळाप तुका स्तुती तुका वंदन तुका अर्घां तुका ओगळाप तुका स्तुती तुका वंदन तुका मागणे आयकताय संतोष लाभयताय सुख दुखांत आमच्या सांगात दिताय मागणे आयकताय संतोष लाभयताय सुख दुखांत आमच्या सांगात दिताय अर्घां तुका
तुका वंदन तुका वरदान तुका, मोकळा तुका, स्तुती तुका, वंदन तुका. हालेलुया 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 इकडे बोल उभे राहुल्याकडेच देवाचे उतर ऐकूंक आमची काळजा मनान तयार करया. सांपावलो एपेसकारां बरयल्या पत्रांत देवा ती उपकारी म्हणून तो उडास करता. देवान ताचे खातीर केल्लीं अजापां सगळें मतीक तो हाडता. एक पवित्र सभा दुग्धचो मनीस त्या सोम्यान ताका परिवर्तन केलो आनी त्याच पावला मारी पात सगळी पवित्र सभा कितली विस्तारली. कितलें तें उतारतणें परगटलें. हें सगळें उडास येताना सांपावलोक बगता देवान म्हजे थंय कितलीं अजापां केलां. देवा ती म्हजे थंय केदें व्हडलें येवजन घालां आनी कशें तें पंथाक पावयलां. हें सगळें नियाळतना बाबा भयणीनो आमी एक घडीभर आमच्या जिवितांत फाटल्या वर्सांत देवान कितें येवजन घाल्लें, कशें तें चलोवन मेलां, आमच्या देवान आमकां कशें सांगातपण दिलां, आमचें कुटुंब ताणें कशें सांबाळलां, हें सगळें आमी उडास करया. एपेसकारां बरयल्लें पत्र अध्याय 1 वाक्य 3-10. हरसिलो जावं देव आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तचो बाप, क्रिस्त सोबें आमकां बाप आसा ते एकवटांत सर्गींची सर्व आत्मीकतेनी आमचे वयर वतून ताणें आमकां आशिर्वादांनी भरल्यांत. ताचे समोर आमी भाग्यवंतांनी कथावेण जावच्याक संवसाराचे स्थापने आदींच क्रिस्तांतय ताणें आमकां विसल्यात. आमचे वयर ताका आसल्या मोगा पासून ताणें आमकां जेजू क्रिस्त थंय आपणाची भुरगीं जायशें पयलेंच नेमल्यान. ताची खुशी आनी अपेक्षा तशी आसली. आपल्या मोगाच्या पुता थंय ताणें आमकां लाभ शिंगिल्ल्या कृपे देण्याच्या महिमेक स्तुती जावची म्हूण ताचें योजन. क्रिस्ताच्या मरणा वरवीं आमकां पातकांचें बोगसाणें मेळ्ळां. आमकां सोडवण लाभल्या. ह्या इतल्या उदंड मापान आमचे वयर वतल्या ती कृपा कितली वर्ती म्हूण हांव सांगो. आपले सगळे जाणवान आनी बुदवंतकायेन क्रिस्त तें जारी करूंक सुबेरतावन केल्ल्या त्या येवजणेचो गोटो आमकां आतां कळीत केला. निर्मेल्लो काळ येतस सगळी सृश्टी सर्गा वयल्यो आनी भुमी वयल्यो सर्व त्यो वस्तू क्रिस्त थंय एकवटाक हाडच्यो इस्ती ताचें येवजन. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उत्तर. एक घडी भर बसया भाव भयणीनो. एक ल्हानसो नियाळ आमी ह्या घडये करया. बाबा भयणीनो, 62 वर्सांचे मुजेंच जिवीत एक घडी भर हांव आज बसून हें देवाचें उतर नियाळ करतना चिंतून आसलो. म्हज्या जल्माल्या घडयेंत आज म्हणसर त्या देवान कितें म्हज्या जिवितांत केलां एक एक संगती हांव नियाळटना हांव अजापलो. जल्मली घडीच म्हज्या आवयच्या जिवाकच आपायडची जावन आसली म्हूण हांवें आयकल्लें. तरी पूण त्या घडये म्हजी आवय आस्पत्रेंत आसतना म्हाका जन दिल्या घडये तिका आयली मारे कारपिटा म्हूण
थोड दुबाव केल्लो यदिका सांगलें पूण देवान विचित्र तरान ते राखली घडी म्हज्या ल्हानपणांतावन आनी त्या दीस जावन म्हाका देवान कशें म्हणजे याजकी बेसाका पयलें आनी याजकी बेसान कशें म्हज्या देवान येदोळमशेर म्हाका सांबाळलें हरी एक चिंता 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 आसतना म्हजो देव म्हज्या सांगता कसो चलतालो हे म्हज्या जिवितांतलें आनी ती एक आंतरीक म्हाका बाबा भयणीन उडास येता आसतना देव म्हजे सवें आसा आमचो देव केदो व्हरतो सांब पावलोचीं उतरां म्हज्या जिवितांत म्हाका उडास दाखयलीं बाबा भयणीनो म्हज्या जिवितांतलो खासगी अनुभव हांवें आज सांगता आसतना बहुशा एकल्याच्या तुमच्या जिवितांत एक घडी भर उडास करा तुमच्या देवान तुमचे खातीर कितें करूंक ना आज एक एक मरणाची एक एक खबर आयकतना आतां थंय अशें जालें आतां हांगा अशें जालें आतां थंयसर एकलो हार्ट अटॅक जावन मेलो आतां ते एकलो एक्सिडेंट जावन मेलो आतां त्या मनशाक कॅन्सर पिडाक तें एक एक आयकत आसतना आमकां देवा कितें भोगता आमच्या देवान आमकां इतलें सुरक्षीत सांबाळ्ळां आज हांवें त्या जाग्यार आशिल्लें तें पूण म्हज्या देवान म्हाका त्या जाग्यार दवरूंक ना कश्ट आयिल्ले तरी म्हज्या देवान कशें म्हाका सांबाळ्ळां आज हांव ह्या आराधनाक हांगासर ह्या मैदानार आज बाबा भयणी उंड्या रोपारचे जेजू मुखार आजीच जावचें हें दें व्हरतें भाग्या 2021वें वर्स सरून 2022व्या वर्सा पांय दवरची घडी आज देवान म्हाका दिल्या म्हळ्यार हाचें व्हरतें कितें आसा आमचो देव जिवंत देव मनशां सांगता जिवसो देव हेंच सांब पावलो आमकां सांगता ताणें म्हणली ती थोडी उतरां तुमच्या मतीक हांव हाडटां जेजू क्रिस्त थंय सर्गींचे सर तेणी आमचे वयर वचून ताणें आमकां आशिर्वादांनी भरल्यांत बाबा भयणीनो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया जेजू क्रिस्त थंय सर्गींचे सर तेणी आमचे वयर वचून ताणें आशिर्वादांनी भरल्यान हर एक दीस बाबा भयणी एक आशिर्वाद आमच्या जिवितांत हर एक दीस सकाळीं उठ्ठाना आमकां कोणाकी गॅरंटी ना आमी उठ्ठा म्हणून राती न्हिदल्ले पूण हर एक दीस सकाळीं उठ्ठाना आमी पयलें म्हणत जाय सोम्यान तुका अर्गां कित्याक आज आयचो दीस तुवें म्हाका दिलाय म्हजें जिवितें आशिर्वाद हर एक शिताची उंडी हर एक शिताची उंडी हांव तोंडार दवरतां हर एक दीस सकाळीं आनी ह्या वेळार हांवें म्हण खंडी जावन उडात दवरीत जाय हर एक शिताची उंडी एक आशिर्वाद म्हजें काळीज उठता टप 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 लब लब बाबा भयणीन हर एक काळजाची उडी एक आशिर्वाद हें काळीज खंयच्या कडेन रावता म्हण हांव नेना पूण तरी पूण म्हजें काळीज उठता हांव जिवंत आसा देवाचो आशिर्वाद हर एक व्यक्ती म्हज्या जिवितांत देवाचो आशिर्वाद म्हजी आवय म्हजो बापय म्हजो भाव म्हजी भयण म्हजी पतीन म्हजो पती म्हजी भुरगीं सगळीं आनी म्हजी शेजारी देवाचें आशिर्वाद म्हाका हर एक अवकाश बाबा भयणीनो देवाचो आशिर्वाद हर एक अवकाश देवाचो आशिर्वाद आत्मीक देणी जेजू आमकां एक व्हरतें देणें मोरी आमकां एक व्हरतें देणें सांब पावलें तें सांगता सर्व देणी आमचे वयर वचून ताणें आशिर्वादांनी भरलें आनी कितें आशिर्वाद जाय आमकां आनी एक देणें मोरी जेजू आमकां सांत भक्त आमकां देणी मागणें आमकां देवान दिलें एक देणें मिसाचें बलिदान आमकां देवान दिलें देणें देवाचें उतर आमकां देवान दिलें देणें आमकां देवान दिल्ली ती सोंसणीकाय बुदवंतकाय समाधान मोग समजणी देवभक्त बरवसो बाबार्थ आनी कितें देणी जाय धराळ तरान आपली देणी देवान आमचेर वतल्यान म्हणटा सांब पावल एपेसकारां बरल्या पत्रान भाव भयणीनो आज आमी हे 2021वें वर्स आखेर करन 2022व्या वर्साक पांय दवरतना उडास करयान देवान आमचेर आशिर्वादां वतल्यान एक आनी दोन न्हय हजारांच्या हजार आशिर्वादां वतल्यान देवाक आमी अर्गां दिवया दुसरें सांगता सांब पावलो परत्यान ताचे समोर भाग्यवंत आनी कथावीण जावच्याक संवसाराचे स्थापने अधीस ताणें आमकां विस्तान वी आर द चोजन पीपल केदळा संवसाराच्या स्थापने आदीस म्हणटा जेरेमिया प्रवादीक
प्रवासच्या पुस्तकांत अध्याय 1:5 सांगता, तू तुझ्या आवयच्या गर्भान जल्मोच्या आदी हांवें तुका विसला, हांवें तुका तेलायला, हांवें तुका नांवान आपयला म्हणटात जेरेमिया प्रवादीक देव. तुझ्या आवयच्या गर्भान जल्मोच्या आदी हांवें तुका विसला. पळया खंयची घडी. आनी आज सांत पावल म्हणटा संवसाराचे स्थापने आदींच काउंटेड. बाबा भयणीनो, हरी एकले आमी देवा म्हाका इतलें मोल आदीक एक दीस एकलो म्हजे घेवन विचारे लागलो, फादर तुमी घरा कितलीं जाणां म्हणलो. आमी म्हळ्यार आमी 7-8 जाणां घरा भुरगीं. आनी तुमचे नंबर कितले फादर म्हणलो. हांवें म्हळें 7वे नंबर, हांव 7वो. आनी तो भाव म्हणालो, फादर तुमकां 9 विशेष आशिर्वादां लाभल्यान म्हणालो. 9 विशेष आशिर्वादां. तुमची आवय आनी बापूय आनी तुमची भाव आनी भयणी 7 जाणां, उट्टूक 9 जाणां देवाचो आशिर्वाद तुमकां म्हणा लागलो. आनी मागीर म्हणालो, फादर केदे व्हरते बागी तुमी, हांव म्हज्या कुटुंबांत एकलोच आनी म्हाका 2 आशिर्वादां. आवय आनी बापूय मात्र, भावी नात, भयणी नात. आनी आतां म्हज्या भावांक आनी भयणींक जल्मोंक अवकाश मेळोंक ना फादर म्हणा लागलो. म्हज्या भावांक आनी भयणींक ह्या संवसारांत जल्मोंक अवकाश मेळोंक ना. म्हज्या आवय बापायनी भविश्या मोन करूंक ना म्हणलो तो. भाव भयणीनो, चिंत्या आमी. जर आज ह्या एका भावान म्हणली उतरां कितलीशीं भावां भयणी म्हणटीत आमकां संवसारांत कितलेशे जाणांक जल्मोवचे भाग ना संवसारांत. आदल्या काळार एका घरांत भुरगीं 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 आमचेर आसतलीं. पूण आज 1 या 2 कितल्या जाणां जल्मोवचे भागच ना ह्या संवसारांत. तर आमकां दिलां. कितल्या जाणां संवसारांत जल्मोवचे भाग मेळोंक ना, मेळना, तरी पूण देवान म्हाका दिलां. हांव जल्मोवंक अवकाश दिला. भाव भयणीनो, हाचे वरती कितें देणें आसा. देव देखून म्हणटा सांपो संवसाराच्या स्थापने आदींच तुमकां वेसल्यांत. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. बाबा भयणीनो, सुरूत हांव आमकां विसत्यांत देखून आमी देवाक अर्गां दिसय. देवान म्हाका विसला. आनी तिसरें, ताची भुरगीं आमकां ताणें केल्यांत. देवाची भुरगीं आमकां केल्यांत. देवान आमकां ताची भुरगीं केल्यांत. आमी सर्वेस्पर तीं जेजू क्रिस्त ती आमी देवाची भुरगीं जाल्या हांव म्हणटा सांत पावल. आनी ह्या वरवीं खाली भुरगीं म्हळ्यार कितें, आवय बापूयक भुरगीं आसल्यार आवय बापूयच्या आस्तींत भुरग्यां वांटो आसा, तीं दायजाचीं वारेस्तारां. तर जर आमचो बाप सर्गीचो बाप आमचो, तो आमचो देव आमचो बाप, आमी ताची भुरगीं सर्गीच्या दायजाची आमी वारेस्तारां. भाव भयणीनो, देवाच्या देण्यांची वारेस्तारां, देवाच्या आशिर्वादाची वारेस्तारां, देवाच्या बरेपणाची वारेस्तारां आमी बागिनींगे. हाचे वरती कितें जाय. आनी 4थें म्हणटा आमच्या पातकाचें बक्षांनी लाभलां आनी आमकां सोडवून लाभल्या. 4थें आमच्या पातकाचें बक्षांनी लाभलां आनी आमकां सोडवून लाभल्या. बाबा भयणीनो, एक मनीस पातकान आसचें म्हळ्यार गुलामपणान आसचें बरें आमकां गोत्त आसा. एका वायट संवयंतल्या मनशांतल्यान भायर येवंक कितलें कश्ट आसा तें भोगल्याक गोत्त. एक मनीस खोटेपणान जियेता जाल्यार तें सोटून जाल्यार कितले कश्ट आसात. ह्या कुडीच्या वडण्यान तें भायर येवंक हें सुलाभ न्ही. तरी पूण आमकां देवाचें उतर सांगता, आमकां पातकां ते ताणें सोडयल्यात आनी आमकां ताणें सुटका दिल्या. तर आमी स्वतंत्री देवा खातीर. बाबा भयणीनो, असले भाग देवान आमकां दिला. केदें व्हरतें भाग आमचें. देखून आज भाव भयणीनो, देवाक आमी अर्गां दिवया. हरी एकलें काळजांत तो एक घडीभर तुमच्या दोळे धांप्यात आनी उडास करा तुमचें जिवीत. फाटल्या तुमच्या जिविताक एकदा 2 घडयो बसा, उडास करा. तुमच्या जल्मांतून आज पर्यंत देवान तुमकां कितें केलां, कितले उपकार केल्यात, कितले शेपोटी राखलां, कितलें सांबाळलां. देवान तुमच्या कुटुंबाचेर कितलो आशिर्वाद घाला. फाटलें वरस उडास करा. गेले त्या जानेवारीच्या 1 तारखेर या 31st इवनिंग आमी हांगासर सांगाता मेळ्ळ्या.
ते दिसतावन आमकां आज मनुष्य देवान कितल्या रितीने राखलां सांबाळलां आमच्या कुटुंबाचेर कितलें आशिर्वादां घाल्यात ह्या सोमयान आमकां कितलें सांगातपण दिलां कितलें उपकार बावडले रे पावूंचे ना ह्या सोमयान आमकां केल्लें विचित्रांनी हाळट आसतना ह्या सोमयाक आमी अर्गां दिवया ताजे लागीं मागया बाबा भयणीनो आज आमचो सोमी इतलें आज आमचे खातीर केल्लो आनीक मुखार सांबाळटलो 2022व्या वर्साक आमी पांय दवरत आसतना सोमया कडेन मागया पयल्या सुवातेर पवित्र सभे पासत मागया बाबा भयणीनो सगळी पवित्र सभा ह्या संवसारांत जेजूच्या हाजीरपणाचो गुर्तो आमच्या बाप साहेबाक आमच्या बेसाहेबाक गोवसर सर बिस्पांक आनी सर ह्या सकांक धर्मिकांक आनी सर आमकां बाबा भयणीक पवित्र स्नानांत एकवटल्यांक जेजू क्रिस्त आमकां सांबाळून दी सोमयान जेजू सगळी पवित्र सभा आज तुका आमी भेटोवन दिता आमच्या बाबा फ्रांसिसाक आमच्या बिस्पांक आमच्या धर्मीक वडिलांक सर आमच्या बाबा भयणी जेजू तुका आमी समर्पिता पवित्र स्नानांत आमकां तुवें विंसून काडलें तुवें तेल आयलें सोमया तुजीं केलें तुजीं भुरगीं केलें आमकां एकल्या विंसून एके मिसांव दिलाय सोमया ह्या संवसारांत सोमया सगळ्या पवित्र सभेचेर आशिर्वाद घाल आज पवित्र सभा संवसारांत रस्कत जावन येता भावार्थ उणो जावन येता सोमया कितलेच्या राष्ट्रांनी आज ही गरजो खाली पडल्यात मागणें उणें जालां पुणी संवसारी वस्तू फाटल्यान येता सोमया भावार्थ अस्कत जाला आज सोमया तुजे तोंडमूर लोक पयस येता संवसारी जिवीत पेंगता सोमया असली पवित्र सभा अस्कत जाल्या सोमया अस्कत मनशा बरी ह्या पवित्र सभेत राखूंक जाय जेजू तुका आमी ते समर्पिता सोमया ह्या सगळ्या पवित्र सभेक तूं राख आनी सांबाळ विशेश जावन आमच्या पाप सेवाक धैर्य दी ताका जाणवाय दी हे सगळी सोलोवन व्हरोंक म्हणजे याजकांक भाग्यवन परत स्पिरीट दी जेजो संवसारी वश हातान म्हणजे याजकांक पयस दवर धर्मिकांक पयस दवर जेजू समर्पीत जिणे तुवें तांकां मिसलाय ते पवित्रपणान जियोंक जेजू तांकां फावो कर संवसाराच्या वशाक बली जावं दिनाका जेजू तांकां आमी समर्पिता आनी मागता मागया आमी रक्तांका तूं रक्तांका सोमया रक्तांका तूं रक्तांका सोमया हर एक दीस हर एक घडी तूं तांचे संगी रावन रक्तांका तूं रक्तांका सोमया मागया बाबा भयणीनो आमी प्रत्येक तरान भारताच्या पवित्र सभेक आनी आमच्या क्रिस्तांव समाजा खातीर 2021व्या वर्सांत ह्या वर्सा थोडे कश्टांची गणितां आमकां आयको मेळटात येणे तेणे आमच्या पवित्र सभेचेर हल्ले जातात सोमयान जेजू तुजी कूड गायिल्ली बाल्यांनी फापसिल्ली जर्मनांनी फापसिल्ली सोमया आज पवित्र सभा गयता आमचेर हल्ले जाल्यात सोमयान जेजू कितले जी करतो पिठो जातात आमचे पवित्र पुस्तकां जळटात सोमया आज मागोवंक आमकां अवकाश ना फोटकेरे आरोप आमचेर घालता जेजू दैते बोटी आज सोमया विविध रितीने आमचेर कानून येतात ह्या कश्टांच्या परिस्थितीन जेजू तुवें सामका राखोवंक जाय मुखले दीस आमकां कितें म्हण आमी नेणाव सोमया कितले कश्ट आमचेर वेतले 2021व्या वर्सान आमी पांय दवरतना जेजू तूं आमी सगळ्या क्रिस्तांव समाजीक तुका समर्पण दिता राख जेजू आमचेर येवचे हल्ले आमचेर जावचे हत्ये विच जुलमां आमचे पवित्र सभेचेर जावचे गायी सोमया निवार दगदवणेंतले आमकां निवार कश्टांतले आमकां निवार कानुनाच्या संकश्टांतले आमकां निवार जेजू आनी पवित्र सभेक आमकां राखून व्हर जेजू तुका आमी समर्पिता राखमका तूं राखमका सोमया राखमका तूं राखमका सोमया
हरी एक दीस हरी एक घडी तू आमचे संगी रावो राखम का तू राखम का सोम्या मागे आम्ही बाबा बहिणीनो मरे कार पिढेक ओळख जाल्ल्या पासत फाटल्या वर्सांत सबार पिढा शिडा आमकां इल्ल्यो तरी सोम्यान आमकां राखून व्हेला तरी पूण मुखल्या वर्साक आमी पांय दवरता आसतना सोम्यान जेजू मरे कार पिढेंतले आमकां राख कॅन्सर हार्ट अटॅक काळजाची डायबिटीस प्रेशर आनी भितोड्यो मरे कार पिडा मरणांतीक पिडा जेजू आमचेर हल्लो करनात कोरोनाची पिडा आमचे भोंवतणी सोम्या विस्तारून आसा थर्ड वेव परत्यान येवचार आसा येदोळसो आरंभ जाला जेजू ह्या कश्टांत आतां मनशाकूळ सोम्या आमकां आमची कुटाम आमची भुरगीं बाळां कश्टांत आसा जेजू एका पिडेक पयसो करसूंक आमचे कडेन पयशे नात कितलींशीं कुटुंबां आज ह्या पिडेक लागून कश्ट जातात एक पिडा ताका चिकित्सा करचे खातीर कोणा कडची खूब मागची पडटा मात असल्या कश्टांच्या परिस्थितीन जेजू आमकां आमी आसा मारेकार पिडेंतले आमकां राग जेजू 2022 वर्सान जेजू पिडे शिडेतावन कश्टांतावन विघ्नातावन निवार जेजू आमकां सोम्या जायते नॅचरल कॅलामिटीज म्हणटा आमी जेजू ह्या पृथ्वींत जायती अनावतां घडटात जेजू ह्या अनावतांतले राख पावसा वरवीं ह्या कितें नैसर्गीक दुरांता वरवीं सोम्या जावच्या अवघडांतली ह्या मनशाच्या अलक्षच्या रितीन जावच्या अवघडांतली आमकां राग जेजू आमचे कुटाम सांबाळ जेजू आमकां आर्थीक कश्टांत पडोवन सोडिनाका मुखल्या वर्सान आमकां रिणाचो बरो आमच्या माथ्यार जेजू पडोवन सोडिनाका घरांत भुरग्यांक शिकोवचे कश्टांक आमकां पड वळख जावंक सोडिनाका आमच्या घरांत एक मूठ जेवंक आमकां उणें जावंक सोडिनाका जेजू कितें दीस पडतो ग्रास आमकां लाभय मुखलें वर तुज्या आतां समर्पीत हांव जेजू तूं आमचो सोमी आमकां राख जेजू सगळें आमचें जिवीत सोलोवन व्हर म्हूण तुका आमी समर्पीत हांव राख तूं दर्या पोस तूं सोम्या तुज्या मांसां तुज्या रक्तान राख तूं दर्या पोस तूं सोम्या तुज्या मांसां तुज्या रक्तान मागया भाऊ भयणीनो आमच्या वैयक्तीक इराद्या बसत मागया एकडे बरो मुखल्या वर्सान तुमकां कितें जाय आज जेजू कडेन मागा तुमी बावार्थान 2021 वर्सान देवान आमकां कांय उणें करूंक ना बाबा भयणीनो कश्ट मनशाक येता सगळ्यांक येतात हर एकल्याक ह्या संवसारान जल्मल्याक कश्ट येतात भाव भयणीनो रात नासतना दीस ना दिसा वेळेर रात ना सगळें कश्ट न्ही सुख सगळें मनशा जिविताचो वांटो तरी पूण ह्या मदें आमकां देवान सांबाळवेला फाटल्या वर्सान आनी मुखल्या वर्सान कितें तुमच्या कुटुंबा पासून जाय मागा तुमच्या कुटुंबाचे समस्या जेजू मुखार दवरा उडास करा बावार्थान मागा भाव भयणीनो 2000 वर्सां आदीं कितले जण जेजू कडेन गेल्ले कोण आतां हे फाटीं धरले गे कोण एकलो बरो जायनासतना गेल्लो आसा गे कोण एकलो जेजू तान बरेपण जडना तान वसोंक ना कुर्डो बार्तिमेव भोव मारली कुड्ड्या बार्तिमेव जेजून दिसतिली आरी घरान जेजूक सोदून आयलो पाके नळ्या काण आनी त्या वेळार जेजून ताका बरो केलो फातकी स्त्री जेजूच्या पांयां तळयोन रडली जेजून तिची पातकां भोगशिलीं समेराची स्त्री बांयच्या कड्या कडेन उदक करूंक गेली छिबी ताची उदक ती जोडून गेली तर म्हाका आनी तुका कितें उणें करता सुमयान जेजू ह्या घडये मुखल्या वर्सा जेजू आमच्या कुटुंबाच्यो गरजो आमी तुका समर्पण दिता सुमयान जेजू मुखल्या वर्सांत आमचें जिवीत आशिर्वादीत कर जेजू ह्या मुखल्या वर्सांत आमकां हर एका कश्टांतले निवार पिडेंतले निवार कधी बेजारांतले निवार जेजू आमकां हर एक आमचे मुखल्या वर्साची त्या समा मागणी आमच्या भुरग्यां खातीर आमचे खातीर आमच्या कुटुंबाच्या सद्यां खातीर परगांवांत आसल्यां खातीर जेजू तुका भेटून दिता आमकां तूं राख आनी सांबाळ जेजू तुज्या पांयां तळी आमी तुका समर्पिता सांबाळ
तर म्हाका सर्वेस्परा देवा कित्याक तुजेर हांव फातयेलां आसऱ्यान तुज्या रावलां सांबाळ तर म्हाका. हर एका शुक्रार आमी हांगासर आराधन करता. जायतीं जाणां फाटल्या वर्सांनी कितले जाणां ह्या आराधनावर उपकार चडूंक पावल्यान. कितलीं जाणां आमच्या मागण्या खातीर विनंती करतात. आज हांगासर ह्या अत्यंत इल्ल्यो विनंती हांव तुमचे मुखार दवरतां. बाबा भयणीनो, सक्कड आमी तांचे पासत मागया. खंय जावन आज तांणी आमचेर ह्या पिरगजेंसाच्या आराधनाचेर विश्वास दवरून त्या समातांनी धाडल्यान मागोवंक आमी सक्कड तांचे पासत मागया. काटी पडला जावन एक भयण आपल्या प्रेग्नन्सी वेळार कितें प्रॉब्लेम येनाशें सोम्या राख म्हूण तुजे लागीं मागता जेजू. ह्या भयणीचेर आशिर्वाद घाल जेजू. तिची प्रेग्नन्सी तुज्याच कृपेन तूं सांबाळून व्हर तिका. जेसाया म्हणलो भुरगो जेजू 2.5 वर्सां 2 वर्सां 7 म्हयने जाले. ऑटिझम म्हणल्यार पिडेक बली जावन जेजू ताका उलोवंक येना, उलोवंक आनी मन करिना जेजू. सोम्या जेजू ह्या भुरग्याक वाचच्या सकत दी. आवय बापाय रडोवन मागतात तुजे लागीं. जायतो थेंब तो जेजू मागतात. ह्या भुरग्याक उलोवचे सकत दी जेजू. एक भयण आपल्या ब्रेस्ट कॅन्सर ऑपरेशन नासतना गूण जावचे पासत मागता जेजू. तुजे उर्बे साथ दी जेजू. ऑपरेशन नासतना हें ब्रेस्ट कॅन्सर गूण कर जेजू. 30 आनी 3 वर्सांचो एक तरणाटो जेजू ताका बरी सैरेक म्हणूंक मागता. एक जिणेची विसवण करून जेजू एक जिणे सांगातीन ताका फावो कर. क्रिस्टल म्हणली एक भयण जेजू आपणाक एक बरें काम मेळोवंक मागता. तिका बरें काम जेजू फावो कर. बरो फुडार तिका दी जेजू. जॉयस्टन म्हणलो भुरगो एका बाबाक मस्त बें दिसता सोम्या. तो जवळ त्या बियां वरवीं ताका कितेंच करूंक जायना. गेल्ले कडेन समस्या जातात. तुजे बें ताचे कान उडय ताका गूण कर जेजू. खाटी पडला दोन अनिल डिसोजा म्हणलो भाव जेजू ब्लड कॅन्सर पिडेन कश्ट जाता. ह्या दिसांनी परत तुजी पिडा चड जावन आयल्या. एडमीट जाला आनी ताका ऑपरेशन जावंक आसा. जायते पयशे जावंक आसात जेजू. एक वाड दाखय ताका. हे पयशे बऱ्या मनशांत मेळोन जेजू ताणें बरें जावच्याक जेजू आनी ऑपरेशन सक्सेस जावन जेजू ताका जिवीत दी जेजू. ताचेर आनी ताच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घाल. बंदेल्या एका भुरग्याची क्रियाटीन जेजू नॉर्मल येवंक ती कुटुंबाची मागतात. 35 वर्साचो भुरगो जेजू ताका ताचे क्रियाटीन तूं उणें कर आनी त्या भुरग्याक बरें भविश्य दी जेजू. तांच्या कुटुंबाचें मागणें आयक. आनी आज कुटुंबांत एकलो गांवाक आयिल्लो दुबय वचोंक सोम्या जेजू आज बरें तांकां कन्फर्मेशनाक राखता. एप्रुवलाक ह्या कोरोना वरवीं ब्लॉक चलान फ्लायटां सोम्या जेजू ताका पाठिंब्याच्या खात्यार दी. दुबय एका कुटुंबांत एकाच कुटुंबांत जायत्यांक कोवीड आयला. सोम्या ह्या कुटुंबाक तुका समर्पीत हांव. ह्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घाल. ही कोवीड पिडा ह्या कुटुंबांत कान उडय आनी ताणें दुसऱ्या गांवा पयण करूंक आसा ट्रॅव्हल करून जावच्या बसत. सोम्या तुजे सकत तांचेर वत. एका भयणीची सोम्या कोर्ट केस बऱ्या तरान गुदीर सांग जायतो तेमतान मागता. सोम्या तिका पर्यार दी. आनी पिटर म्हणल्यार एका भावाक जेसू ताणें गांवाक येवंक बाय ताणें आनी साथ जावचे बसत. तशेंच ताजें रीण आसा जायतें. हें रीण फारीक करून जेजू ताका वाड दाखय. सोम्या मंगळुरांत एकल्याक एका शिक्षक बरें शिक्षकाचें काम मेळोंक एकलो भाव मागता. सोम्या ताचें मागणें आयक आनी तशेंच एक पेंट कॉन्ट्रॅक्ट मेळोंक मागता. सोम्या ताजेर आशिर्वाद घाल जेजू. सुनील म्हणल्यार एका भावाक एंजिओप्लास्टी बरुस जालें आस्पत्रेंत आसा. ताची आडकाळटाची पिडा बेगीन गूण कर. ताका बरो कर जेजू आनी ताचेर आशिर्वाद घाल. ताच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घाल. कुवेट एका बाबाक जेजू एका इंटरव्यूक आसा. इंटरव्यून तूं बऱ्या तरान पास जावन एक बरें काम मेळो तुजे लागीं मागता. सोम्या ह्या बाबाचेर आशिर्वाद घाल. एका भयणीक भायल्या गांवांत एक नर्सींग विजा मेळोंक मागता जेजू. एक बरी नर्सींग विजा ताका फावो कर. आशिर म्हणल्यार एका भयणीक जेजू आपल्या पिडेन तावन परतें बरें जावंक ताची आवय मागता. सोम्या आशेलाचेर आशिर्वाद घाल. ताका आपड आनी गूण कर. एक भयण आपल्या दुयेक बरी सैरेक मेळो मागता. सोम्या आवयची बोगणां समजून काड गे. ह्या दुयेक एक बरी सैरेक मेळशें कर जेजू. विनीता म्हणल्यार एका भयणीची सर्जरी जाली परस आनी ह्या सर्जरींत हांव बेगीन ताणें बरें जावच्या जेजू तुजी कृपा आनी सकत मागता जेजू आपड तिका. एक भयण आपल्या कुटुंबांतली पिडेस्त बरी जावंक मागता. ह्या सर पिडेस्त तांचेर आशिर्वाद घाल. तांकां बरी कर.
एका आवय आपल्या भुरग्यान बरें करून शिकोवंक मागता ह्या आवयचेर त्या भुरग्याचेर आशिर्वाद घाल आवयचें सपनां सुम्याचेर हे कर दोगां भयणी आपल्या पती ती परिवर्तना पासत मागतात ताणें काळजान मना परिवर्तन जावन तुज्या घरा कुटुंबांत मोग दाखोवन बऱ्या तरान जिवंक मागता जेजो ह्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घाल कुंदापूरतून एक भयण शोभा म्हणली तिच्या घराचें काम परत रावले ते मुंदर न्हू नको आनी तिच्या पुताक बरी भलायकी दिवं मागता जेजू सोम्या त्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घाल तांकां बरें कर गोंयांतले कुटुंबांत तांचे बिजनेस बऱ्या तरान जावंक ती मागतात फाटल्या दिसांनी बिजनेस इल्ले उणें जालां आनी चोरी कश्ट आयल्यात सोम्या ह्या कुटुंबांत निवार आनी तांचे स्वंत एका बिल्डिंगान तांचे बिजनेस आमचे बसत तांकां आदार दी आनी तांचेर आशिर्वाद घाल कुटुंबांत समाधान दी आनी एक भयण गोंयांत रावन आपल्या कुटुंबांतले सहर समस्ये परिहार जावंक मागता सोम्या त्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घाल एका कुटुंबान जेजू खंयचे कामात गेले रे ते पोंताक पळोवन हर एक काम रावता सलवान गेल्या निराशी जाल्यान जेजू सोम्या ह्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घाल तूं ह्या कुटुंबान आसा म्हणटा की जेजू तुज्या हाजीरपणान बऱ्या तरान तेजे कामां पोंताक पळय आनी एक कुटुंबान एका त्या कुटुंबान एका भयणी सेर मेळशी कर सोम्यान जेजू सक्कड आमी आमच्या भावा भयणीक हर एकल्या गरजेवंतांक आनी प्रत्येक तरान ह्या आराधनाक आमकां कुमो करतली आमकां जायतीं बऱ्या मनशाची धान्य आसा तें प्रसार करूंक तांचेर आशिर्वाद घाल हे टीव्ही डिवायन टीव्हीचेर आशिर्वाद घाल आनी आमकां कुमो करतल्या भावांचेर भयणीचेर रियेकचे सोम्या तुजी पवित्र आशिर्वादां भोवत आनी आज हांगासर जमलेल्या सगळ्या भावा भयणीची हर एकल्याची मागणी सोम्या तूं आयक सोम्याचे तूं आमी तुका समर्पिता आनी गायता ह्या घडये सर्व सौदिता सर्व सौदिता सर्व सौदिता सर्व सौदिता सगळंच म्हाका सोडवून दारा समर्पिता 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 सर्वच म्हाका समर्पिता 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 सर्वच म्हाका समर्पिता सर्वच म्हाका समर्पिता हालेलुया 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 सोम्याचे तूं आशिर्वाद कर सोम्याचे तूं तुज्या दैवीक सत्य सोम्याचे तूं हर एक आमकां सुटका दी हालेलुया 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 सोम्याचे तूं तुज्या दैवीक सत्यांचे तूं आपड जेजू हर एकल्या पिडेस्तान जेजू सुटका दी सोम्या आमचे दुखा बसून काड आयक आमकां जेजू तुज्या दैवीक सत्तेर आपड जिसूंक हालेलुया हालेलुया बाबीनो सोम्याचो आशिर्वाद मागच्या पयले आमचें समर्पण करया ह्या घडये परते समर्पे आमकां समर्पिया ह्या घडये तुमची जाप आमी तुका समर्पिता सोम्याचे जो म्हणया आमी तुका समर्पिता सोम्याचे जो आमच्या कथोलीक पोवी सभेकांनी वडिलांक आमी तुका समर्पिता सर ह्या जकांगान धार्मीक बाबा भयणीक आमी तुका समर्पिता सर क्रिस्तांव कुटुंबाक आनी ताच्या संध्यांक आमी तुका समर्पिता सर्व आवयांक आनी बापयांक आमी तुका समर्पिता कुटुंबांतल्या सर प्रायवन भाऊ भयणीक आमी तुका समर्पिता नवे आतां सर हेर काजारी जोड्यांक आमी तुका समर्पिता आमच्या कुटुंबाच्या सर युवा सणांक आमी तुका समर्पिता आमच्या कुटुंबाच्या सर भुरग्यांक आनी नंत्यांक आमी तुका समर्पिता आमच्या कुटुंबांतल्यान परगांव आनी वावुरतेल्यांक
आम्ही तुका समर्पिता आमच्या कुटुंबाने मारे कारपिडे बली सल्ल्यांक आम्ही तुका समर्पिता सगळ्या संवसारांत तशें भारतांत कोरोना पिडेक बली जाल्ल्या भावां भयणीक आम्ही तुका समर्पिता रिणांत आनी आर्थीक संकश्टांत सांपडलेल्यांक आम्ही तुका समर्पिता जियो मुळाव सवलत नातल्या दुर्बळ्यांक आम्ही तुका समर्पिता अस्पत्रेनी आनी घराण्यांतल्या पिडेस्तांक आम्ही तुका समर्पिता आमच्या सर कृषिकांक आनी रैतांक आम्ही तुका समर्पिता आमच्या सर शिक्षकांक आनी शिक्षण संस्थेनी वावुरतेल्यांक आम्ही तुका समर्पिता आमच्या मंगळो देशीक आनी ताच्या गवळ्याक आम्ही तुका समर्पिता देशीचीन त्या सर याजकांक आनी धर्मिकांक आम्ही तुका समर्पिता पिरगदनी वावर दिवच्या सर संघटनांक आम्ही तुका समर्पिता पिरगदनी सेवा दिवच्या मुखेल्यांक आम्ही तुका समर्पिता विविध क्षेत्रांनी सेवा दिवच्या सर्व कामेल्यांक आम्ही तुका समर्पिता आस्पत्रेनी सेवा दिवच्या डॉक्टरां नर्सांक आनी भलायकी शिबंदेक आम्ही तुका समर्पिता आमच्या केंद्र आनी राज्य सरकाराक आम्ही तुका समर्पिता सर वर्गाच्या सरकारी क्षेत्रांत आनी वावुरतेल्यांक आम्ही तुका समर्पिता आमकां सांबाळच्या सैनिकांक आनी पोलीस खात्याच्या अधिकाऱ्यांक आनी शिबंदेक आम्ही तुका समर्पिता विविध गरजां पासून मागतेल्या सर्व गरजेवंतांक आम्ही तुका समर्पिता समया जेजू ह्या घडी आमी सुम्याचो आशिर्वाद जोडया भाव भयणीनो जेजू आमकां आशिर्वाद दिता मुखलें वर्स 2021 भावार्थान आमी भितर सरया भावार्थान जेजूक आमचें कुटुंब समर्प्या मुखल्या वर्साक जेजू आमकां ह्या घडये 2022 वर्साक ताचें विशेष आशिर्वाद दिता आमी सक्कट दिंबेर पडून साथ दिल्यार नंतर उबे रावा आनी हे आशिर्वाद घेवया सक्कट आमी उबे रावया साथ दिल्यार दिमी गेला नंतर उबे रावया आनी हे देवाड्या सक्रामेंता गीत आमी गावया आनी सुम्याचो पवित्र आशिर्वाद घेवंक आमी तयार आसाव्या येत्या ओडा सक्रामेंता साष्टांग नमन करूया पुर्विल्ल्या त्या रुपा बोतला नव्यो रिती आदार्या सलवून वेच्या हस्कत विश्व्या बावाडताचे बळ दिव्या जशें बापा तशेंच पुता उल्हासानी स्तुती जावं पदवी महिमा ससना एका साड्या नरसिता तुका दोगांच्या स्पिरिता समास मीना वाडता प्रार्थुया हे देवा विजय सक्रामेंत काल तुझ्या कष्टाने हे देवा विजय सक्रामेंत काल तुझ्या कष्टाचो उडास तुमकां सोडला आहे तुझ्या सोडवण्याचं फळ सदांत ते आमी बोगी सरको तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तारांक आमी मान करूंक आमकां दयन पबो कर जो जेतान राज करताय ससनाच्या ससनाक तुंस पावो म्हाका तुंस पावो तुंस मुझे वाटेक देवो तुंस पावो म्हाका तुंस पावो तुंस मुझे वाटेक देवो जीव दिलोय दावडावन काळो परवशाचे किरण पांकोन तुंस पावो म्हाका तुंस पावो तुंस मुझे वाटेक दिवो